Auto K Suzuki brings you the monsoon offers. Do visit to grab the deals. Speaker sir, I stand by to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, Excise Department demand number 11. Speaker sir, एक म्हणणी हा देव तारी त्याला कोण मारी. सो असली गत जाल्ली एक्सायज डिपार्टमेंट देव तारी ताका कोण मारली. सो प्रॉब्लम जाल्ल्या एक्सायज डिपार्टमेंटात तशें. सो आतां हांव येता पयलीं सद्या मुगे LAQ नंबर 126. I had asked for a LAQ number 126 for last 15 months. हे डिपार्टमेंट आन्सर दिता दॅट वॉल्युमिनस म्हूण 5 वर्सांचे मागली जाल्यार वॉल्युमिनस 15 म्हयन्याचे वॉल्युमिनस. हेंगे चमडी न्हू इतली दाट जालो हा हेंका कोण कांय करना. प्रॉब्लम जालो हा तें हांवें स्टार्टींग म्हणलें तें. सो दॅट इज द प्रॉब्लम. 15 म्हयन्या LAQ हांकां वॉल्युमिनस लागता. स्पीकर सर, आय डिमांड दॅट आय वॉन्ट दीस LAQ 126 CM sir, so that we get an answer of this LAQ. First of all, Speaker sir, एक्सायजाचे भरपूर उलयले. There has been lot of scams and there has been lot of things happening. But few things for Goa and for Goa centric. Speaker sir, promotion of coconut fini. We demand that we have a better promotion of coconut fini. Coconut price लागून उलयले. Coconut fini GI tagging जावपाक आणि not only GI tagging ताका वर्ल्ड वायड रेकॉग्नायझेशन एक हाडपाक एक मार्केट हाडपाक आमकां गरज आहा. Speaker sir, youth is buying alcohol and we are unable to control this youth from buying alcohol. So I think we have to find a way how we can ensure that the youth does not buy the alcohol. Speaker sir, below the age of 18. So also Speaker sir, there is a big failure in the government for plugging in the revenues that needs to come from illegal sale of alcohol, which is not happening. Speaker sir, एक्सायजान जे ऑफिसर आहा ते आज PI जावन बसलो आहा हांगा थिंगा आनी तांकां हिंगसोन थिंग फकत शिफ्ट करता बोवाड जाल म्हणटरी. म्हाका सदां दीज नॉर्थ गोवा सावथ गोवा जे सुप्रिटेंडंट्स आहा दे शूड बी रोटेटेड एंड दे शूड बी चेंज्ड एवरी इयर. स्पीकर सर, देन ओनली हो सिस्टम सारको चलतलो. स्पीकर सर, ना जाल्यार म्हाका दिसता द प्रॉब्लम हियर होल लायज बिकॉज वेन दे सीट डावन एट वन प्लेस दे बिकम सो पावरफूल आणि मागीर जे भाशेन मुट्टे भाशेन देव तारी त्याला कोण मारी तो गस्ट जाता. स्पीकर सर, सो एक्सायज डिपार्टमेंटाचे सोन हांव डिमांड नंबर 12 कमर्शियल टॅक्सीजाची येता. कमर्शियल टॅक्सीजाचेर दीस गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड. स्पीकर सर, to tap the GST from illegal tenders, tap the VAT leakage from alcohol which is being sold illegally. आणि स्पेशली स्पीकर सर मायनिंगाचे जो रेव्हेन्यू जो येवपा आहा म्हाका दिसता मायनिंग केन्ना स्टार्ट जातलें. दिस इज अ बीग क्वेश्चन मार्क. एवरीबडी हॅज एक्सप्लेन्ड इन डिटेल. नाव आय वील कम टू डिमांड नंबर 30 एंड इट कम्स टू ओनली वन क्वेश्चन. मायकल गेलो हांव उलयत म्हणल्यार जायत सांगली तेणें हांव आहा थिंगा म्हाका चोवपा मेळना तो. मायकलान सांगून गेला मोडको चलत म्हूण. हें म्हाका जाल्यार खबर ना. स्पीकर सर, मुगे टेबलां नाय मोडक्याची. बाणाले कॉन्स्टिट्युन्सीन एक देखून टेबल ना. म्हाका खबर ना दुसरे गोंयभर मोडका चलता वो चलना. तो म्हणटा मोडको चलता आनी ते लिगलायज करपा जाय लॉटरीज. म्हाका जाल्यार गोंयभर मोडको चलना म्हूण आलो. स्पीकर सर, बंद आहा दिसलोलो आनी जोरी तोरी चलता. स्पीकर सर, मोडको जाल्यार म्हाका सदां CM सरान सांगून दिचें होरें चलता आनी चलत तो इल्लिगल म्हूण क्लियर करचें. आनी इल्लिगल मोडको चलत जाल्यार कोणा लागून चलता. स्पीकर सर, हो रेव्हेन्यू कोणा वयता. इतलीं वर्सां ही टेबलां सगळीं जरी तो चलताय जाल्यार हो रेव्हेन्यू वयत कोणाक आनी कोण एलाव करता स्टेटान. बाणाले आमदाराक कांय मेळना. स्पीकर सर, आनी नाव म्हूण वी आर नॉट एक्सपेक्टींग एनीथींग. स्पीकर सर, सो वाय इज दीस मडका रनिंग वीच मायकल लोबो हिमसेल्फ इज सेयिंग इट इज चलता म्हूण. सो चलता आनी इल्लिगल चलता. स्पीकर सर, इल्लिगल स्क्रॅप यार्ड चलता, इल्लिगल मडको चलता. सो दीस रेव्हेन्यू इज नॉट गेटिंग प्लग्ड एंड वी आर अलाविंग. दॅट मिन्स वी आर एक्नॉलेजिंग आनी वी आर प्रायडली एक्नॉलेजिंग. स्पीकर सर, की मडको चलता म्हूण. मडको चलता. सो आय थिंक वी नीड टू मेक शुअर हाव वी हॅव टू गो अहेड विथ दीस. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 32 इज फायनान्स. मायकल भरपूर उलयलो की म्हाका मुगे फायनान्स सगळे अप्रूव जालें म्हूण, सगळे म्हाका अप्रूव जाता म्हूण. अशें कितें काय उलयलो तो मायकल. पूण स्पीकर सर, बाणाले गेले ते असेंब्ली सेशन मनसूनसून आतां कांयच आमकां फायनान्सांतसून बरें अप्रुवल मेळना. स्पीकर सर, 2 गोश्ट्यो हांवें घातलेल्यो आनी त्यो गोश्ट्यो परतून रिपीट करता. मागता की ऑपोजिशना हांव पूण सोडनाकाय आमकां. तो ग्रावंड तुमगे फ्रेंडानूय हें केल्लो जो कोरमणी ग्रावंड आहा हातोर बातोर घायल्लो
बिस्तो कांय पास कोन्न आसना स्पीकर सर तेजे फंड दिवची म्हाका ही पाटी तो हातोर तसोच उरता आनी सायडीन आनी एक हातोर घाल्या तुमगे फ्रेंडा नांव काडची न्हू आमी पोतून थिंगाचे पूण तो ग्रावंड करया स्पीकर सर फंड दिया लास्ट इयर ऑल्सो आय टोल्ड पर्सनली केन्ना वयत ते पाटी हांव रिक्वेस्ट करता मुगे तो कोरमणी ग्रावंड स्पीकर सर GSIDCसून फंड दिवचो बाणाले एक हेल्थ सब हेल्थ सेंटर तो प्लॅन केल्लो स्पीकर सर तेजेर चर्चा करुया हे डॉल नाका आमकां 7-8 क्रोजांचो आम धाकटो मिनी सब हेल्थ सेंटर डॉटर सब हेल्थ सेंटर म्हणटाय तेसो धाकटोसो देखून मेळ्ळ्या ओके आमकां स्पीकर सर सो दॅट पीपल आर ऑल्सो हॅपी लोकांकूय थिंग व्हडलो नाका सो यू कॅन रिड्यूस द बजट स्पीकर सर पूण करून दिवचो आमकां परत 2024 असेंब्ली सेशनाकू म्हाका हें परत रिक्वेस्ट करपाक दिवचो न्हू म्हाका आय थिंक वी शूड गेट दीस ग्रांट स्पीकर सर तेच भाशेन स्पीकर सर आमच्या सेरावलीम जो गांव आहा आमगे धाकटो गांव रेवेन्यू भरपूर कमी तेमकां कितली वर्स जालीं दे आर डिमांडींग फॉर अ पंचायत घर आमी हो प्रपोजल पंचायत मिनिस्ट्री कडेन घातले आमकां हो फंड घालचो दीज आर नॉट बीग प्रोजेक्ट्स स्मॉल एरिया कवर्ड हो सुराले गांवांत मुगेले पंचायत घर घालपाक हो एक फंड आमकां अलॉट करचो स्पीकर सर फेलियर भरपूर आसा हे डिपार्टमेंटाचे दे हॅव टू ऑलवेज डिक्रीज द बोरोइंग्स आमी सांगतलेच की कमी करताच बट बोरोइंग्स हॅव टू डिक्रीज फेलियर टू प्रोवायड EDC स्किम्स टू द यूथ स्पीकर सर युथाक आमकां ह्यो स्किम्यो पावपाची गरज आहा फेलियर टू इम्प्लिमेंट एंड युटिलायज स्टेट बजट बिकॉज स्टेट बजट जो आहा कितलो अंडर यूज्ड आहा तो ऑलरेडी वी हॅव ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड स्पीकर सर सो स्पीकर सर दिस इज also a few demands. Speaker sir, one specific request. CM sir, one specific request. Museum, Speaker sir, museum. हांव एक स्पेसिफीक कॅटेगरिकली पावलिना म्युजियम म्हणा वारक्यां दीस गाय इज अमेझींग स्पीकर सर ही डज वूड कार्विंग्स मनशा तोंड वूड कार्विंग करून आमी मागता स्पीकर सर एक फंड तांकां रिलीज करचो 3 म्युजियम आहा दे कॅन बी स्टेट ऑफ द आर्ट म्युजियम सांत तोमे म्युजियम गोवा चित्रा म्युजियम एंड पावलिना म्युजियम 3 म्युजियम आहा तांकां एक फंड फ्रॉम द CM फंड जाल्यार CM फंड म्युजियम फंड जर तर मेळना जाल्यार ह्या वर्सा एक फंड तांकां दिवचो आनी हे आर्टिस्टांक आमी सर्वायव करपाक तांकां वचून टॅलंट शिकपाक म्हाका दिसता वी नीड टू डू समथींग स्पीकर सर वी नीड टू कीप दीस फंड फॉर देम I request Honorable CM that to release some fund for my 3 museums so that they survive. नाजाल्यार वो talent आहा तेंगे जी उमेद आहा ती स्पीकर सर it will never going to continue. So this was my demand last year also. कांयच एक पयशे दिल ना आम बिस्ते घुस्पताय स्पीकर सर आम प्रोसिजरांतू घुस्पताय प्रोसिजर सिम्प्लिफाय कराय आनी बजटांतू दे डोंट नीड टू मच ऑफ मनी थोडो पूण बेजीक फंड एक वर्सा एक थोडो तांकां सस्टेन करपाक म्हाका दिसता सगळे म्युजियमां दिवचो बट प्रायोरिटी if you can give to these 3 museums before the end of monsoon, that would be a very nice thing, Speaker sir. Demand number 75. Speaker sir, latest population survey korpachi garaz aha. This has not been conducted. I think this is a big failure over the department, Speaker sir. Tribal welfare, Speaker sir, I will not speak long, but failure to provide ST reservation. Reservation, Speaker sir, reservation. ST reservation korpak. I am stressing on the word reservation. And reservation, mucha reservation. Guspine, we do not want anything else. We are talking just about the reservation. Speaker sir, when it comes to demand number 84, civil aviation. Speaker sir, failure to ensure that both airports are used to the maximum. मुळचे आज जो फ्लायटो कमी जाले दाबोली येवपाच्यो आज जो UK सोन गॅटविक सोन येवपाची जी फ्लायट आहा ती जी आज ते आटेन डायवर्ट जाल्या आय थिंक दिस इज कॉजिंग अ मेजर अनइझीनेस अँड कन्सर्न टू ऑल द पीपल ऑफ सालसेट स्पीकर सर सो वी हॅव फेल्ड दॅट बोथ द एअरपोर्ट्स रन सक्सेसफुली स्पीकर सर अँड द फायनल इज डिमांड नंबर 88 पब्लिक अँड प्रायव्हेट पार्टनरशिप्स स्पीकर सर फेलियर टू प्रोवायड ऑपॉर्च्युनिटीज टू गोवन यूथ इन एंटरप्रिनरशीप ज्यो आमी ऑपॉर्च्युनिटीज करताय स्पीकर सर त्यो युथा लायक जायनाय कित्याक त्यो ऑपॉर्च्युनिटीजान रेव्हेन्यू कितलो जनरेट जातलो I think we have to work from behind. आज एक गोंयकाराक मिनिमम 25-30-40 हजार जोडपाचे ब्रॅकेट आहा. We cannot train and we cannot create opportunities where you are going to earn 10,000 rupees. It is not helping because कोणा interest to जायना speaker sir. So let's be very practical speaker sir and work from behind. एक जर तर युथाक कितली देखून ब्रॅकेटात सॅलरी हे करून आमच्यांनी हे टाय अप करपाक जाता speaker sir. Thank you speaker sir.